शांतदुर्गा बागेश्वर स्पोर्ट क्लब मार्फत आम्ही आज वृक्षारोपण प्रोग्राम केल्लो आसा आणि हे सगळे करपा खातीर हे आमचे सगळे प्लेयर मोस्टली आमच्या मोहित तारी हेची ही सगळी आयडिया आसा। आमचे पर्यावरण हे राखून दवरपाक लागून आमकां झाडां ही लावंक जाय। आमच्या ह्या वाठारांत खूब आतां मोस्टली घरां येता, बिल्डिंग्स येता आनी तितून आमचे पर्यावरण हे सामकें नश्ट जाल्लें आसा। त्याच्या खातीर सगळ्यांक हांव एक आव्हान करता, एक तरी मनशान एका मनशा फाटल्यान एक झाड लावचें आनी आमचें प्रदूषण जाता पळय तें प्रदूषण वाचोवपाक लागून आनी आमचे गांव प्रदूषणा मुक्त जावपाक लागून एक झाड तुम्ही लावचें अशें तुमचे कडेन मागता आनी तुमच्या सगळ्या गांवकारांक आमच्या गांवकार वाठारांक सगळ्यांक पंचायतीकूय आमच्या सांगता, आमी पंचायत मेंबराचे वाटेन सांगता सगळे झाडां लावन आमचे पर्यावरण राखून दवरचें। प्लांट म्हणजे 100 मनशां म्हणटा आमी, एक प्लांट म्हणजे 100 मनीस, म्हणजे तूं जर फाल्यां सकाळीं 100 प्लांट लायले जाल्यार 1000 मनीस अशें इक्वलंट। आनी ते एनवायरमेंटाक बरी मॅसेज अशी कन्वे करपाक आमच्या वागरेश्वर स्पोर्ट्स क्लबान एक सुंदरशें एक मॅसेज दिल्या की हो आमचो तो टुर्नामेंट आसाच, पण टुर्नामेंटा दिसा प्लांटेशन हे दिवप म्हणजे उदाहरण बाकीच्या संस्थांकूय आसा की तुमी अशें कसलेंय फंक्शन करता जाल्यार तुमी ही मॅसेज दिवची की एक तरी प्लांट अशें लावचें। म्हणजे आता ओनर्स आमी जवळपास 6 जाण आसा, 6 ओनर्सां कडल्यान हे झाड लायलें जाल्यार फाल्यां सकाळीं एका कितें तरी फ्रुट्स मेळटले, ते व्हडले जातले, सावळी दितले, कळ्ळें न्हू। सो एक सुंदर मॅसेज आसा, फुटबॉलूच न्हू स्पोर्ट्सूच न्हू पण त्या बरोबर एनवायरमेंटाकूय आमी जपता, जागता आनी फुडें जगयतले बी।